हरे कृष्णा. तर गौर कथा 14व्या दिसान तुमचं सगळ्यांचं हार्दिक स्वागत करता. तर आयज आमी चैतन्य महाप्रभू रथ यात्रा जावन कितें कितें थोडी विधी केली त्याचे बद्दल उल्लेख करतले आणि तो प्रयत्न करतलो वृंदावन वचपाक त्याचे बद्दल थोडी चर्चा आसतली. तर जगन्नाथपुरी जेन्ना रथ यात्रा जाली तेन्ना बाकीचे भक्त चैतन्य महाप्रभूच्या आदेशानुसार आमी काल पळयला खंय खंय तांकां बंगाल वचपाक सांगले, अद्वैताचेर वयता, सगळे जाण वयता. पूण थोडे भक्त आसता ते चैतन्य महाप्रभू रावता, खास करून गदाधर पंडित आसता, स्वरूप दामोदर गोस्वामी आसता. तर थोडे भक्त चैतन्य महाप्रभू थंयसर आसले. तर सार्वभौम भट्टाचार्य जो आमी आयकला आसतलो की तो सगळ्यांक जगन्नाथपुरी देवळाचो प्रमुख आसलो, पुजारी आशिल्लो आनी तो स्वता बृहस्पतीच्या अवतारूय बी आसा. तेणी जेन्ना पळयलें की सगळे भक्त आपापल्या गांवांत परत गेल्या, तर तेणी चैतन्य महाप्रभू हें केलें, इन्विटेशन दिता, एक नियोता दिता, आपल्या घरा प्रसादाक यो म्हणून सांगता. आनी ते सांगता तुम्ही एक काम करा, एक म्हयनोच फक्त या म्हणटा आपल्या घरा प्रसादाक, दनपारचे सद्दां या म्हणटा. चैतन्य महाप्रभू एक म्हयनो चड जाले म्हणटा, आपूण एक दीस येता म्हणटा. मागीर तो बार्गेनींग करना, ना एक दीस खूब कमी जातले, 10 दीस तरी या म्हणटा. मागीर चैतन्य महाप्रभू ना एक दीस 10 दीस जावचे ना म्हणटा, 5 दीस येता म्हणटा. अशें करून तेंची सुंदर लिला चालू आशिल्ली. तर सार्वभौम भट्टाचार्य जी बायल जी आसली सारिथी सर शांतीराव तिचें नांव आशिल्लें, ती सुंदर हें करताली. अशें म्हणटा की ती इतले प्रेमान रांदताली आनी एक सादारण 100 लोक सर्या ते व्यंजन करपाक टायम घेता, ती एकटी रांदताली, इतले फास्ट आसताले. आनी कोण समजूंक शकनासली खंय रांदताले आनी कितले तरेचे ती शाक, कितले तरेच्यो भाजयो, कितले तरेचे शीत करताले, कितले तरेचे दाळ आसताले, कितले तरेचे स्वीट्स करताले. तर आमी ते चिंतूंक शकना. तर सार्वभौम भट्टाचार्य जेन्ना सांगता आपले बायले की आपण चैतन्य महाप्रभू आपयला, तर सार्वभौम भट्टाचार्य सांगतालो केन्ना केन्ना तुज्या सेवकांक घेवन यो म्हणटा, बाकीचे संन्यासींक घेवन यो. केन्ना केन्ना दोगा संन्यासींक आपयतालो. तर सुमार 10 संन्यासी चैतन्य महाप्रभू आसले, तांकां 2-2 करून तो सद्दां आपयतालो. आनी तांकां सांगलें की तुमी एकदांच येवं नाका म्हणून, कित्याक एकदां येयल्यार तांकां सेवा करपाक त्रास जावं शकता आनी मागीर अपराध जावं शकता. तर अशी सार्वभौम भट्टाचार्य सद्दां सेवा करतालो चैतन्य महाप्रभूचे. आनी तेणी एक सेपरेट रूम बांदलेलो चैतन्य महाप्रभू प्रसाद घेवपा खातीर. ताका एक दार आसलें येवपा खातीर आनी एक दार आसलें ते किचनाक जॉयन आसलें. म्हणजे किचनानसून जे प्रसाद आहा, महाप्रसाद, ते डायरेक्ट हाडटाले आनी चैतन्य महाप्रभू सर्व करताले. आनी अशें म्हणटा जे प्रसाद सर्व करताले ते सादारणपणे 10 ते 12 जाण जितले लोक खावं शकता तितलो प्रसाद ते सर्व करताले. आनी चैतन्य महाप्रभू म्हणपाक लागले की आपल्या कडेन इतले प्रसाद खावपाक जावचो ना. तेन्ना जशें पयलीं सरी आमी पळयलेले, जेन्ना जशें कृष्णा गोवर्धन जेन्ना लिला आसता, तो व्हडले किलोमिटर प्रसाद खावं शकता. तर हे तर थोडे आसा म्हणटा सार्वभौम भट्टाचार्य. इतलेच न्हू, तुमकां हांगा जगन्नाथपुरी सरी इतले आमी भोग अर्पण करता ते सरी तुमी खाता, कांयच न्हू खंय. तर अशें सुंदर तेंची लिला चालू आशिल्ली. तर सार्वभौम भट्टाचार्याच्या चेडूं आशिल्लें, तिचें नांव आसलें साती नांव आशिल्लें. सातीचे एक घोव आशिल्लो, ताचो घोव म्हणजे ताचो जावूय, ताचें नांव आसलें अमोघा. तर अमोघा मातसो हें आसलो, कितें म्हणटा, ताका द्वेश आसले मनांत, ताका कोणाचें बरें जाल्लें पळोवंक जायनासलें. आनी खास करून तो चैतन्य महाप्रभू पळयतालो केन्ना इतले खाता, तो म्हणटालो हे कितें काय म्हणटा, एक संन्यासी जावन इतले खाता काय म्हणून. तर ताका सदां ते भायर थेयताले आनी सार्वभौम भट्टाचार्य स्वता आपूण व्हडली बडी घेवन रावतालो आनी ताका भितर येवपाक दिनासलो. लागीं येयलो ताका मारून धांवडटालो. पूण एक दीस जाता की हे सार्वभौम भट्टाचार्य थंय प्रसाद सेवा करपाक लागता आनी अमोघा आसता तो भितर येता. आनी भितर येता तो पळयता आनी इतले खूब शीत आसता, खूब भाजयो आसता, इतले वाडटा आनी इतले चैतन्य महाप्रभू जेयता ते पळयता. तर प्रसाद घेता आसतना तो म्हणटा हे कितें काय म्हणटा, हे संन्यासी तूं काय म्हणटा, इतले खाता काय म्हणटा, हे खावप जे आसा प्रसाद आसा तो 10-12 जाणांचो आसा म्हणटा, तूं एकटो खाता काय म्हणटा. आनी जेन्ना सार्वभौम भट्टाचार्य आयकता, सोमती बडी आसता, व्हडलो दांडो भायर काडटा, ताका मारीत व्हरता, भायर व्हरता आनी म्हणटा आयजसून तुमी आनी हांगा येवच नाका म्हणटा. आनी तेची भितर आवय जी आसता, म्हणजे तेची सासूमाय, ती सरी सार्वभौम भट्टाचार्याची बायल, ती सरी व्हडले रडपाक लागता. ती म्हणटा तूं म्हणटा आपले आयज चेडूं म्हणटा विधवा जालें म्हणटा, तूं आमच्या खातीर मेलो म्हणटा आनी आपूण तुका श्राप दिता म्हणटा, तूं वचून मर म्हणटा खंय तरी बेगीन. तर अशें व्हडले तेंची सुंदर लिला. चैतन्य महाप्रभू व्हडले हांसपाक लागता. चैतन्य महाप्रभून तो अपराध घेवंक नासलो, कित्याक तेंचो जावूच आसता तो. चैतन्य महाप्रभू ना आपणाक काय ना म्हणटा, तो सांगता ते सारकें आसा म्हणून, संन्यासीन इतले खावना. आनी सार्वभौम भट्टाचार्य ताका श्राप दिता आनी ती श्राप दिता, तुमी म्हणटा बेगीन मेल्या पुरो म्हणटा. आनी अशें म्हणटा जेन्ना देवाचो अपराध करता आनी शुद्ध भक्ताचे श्राप घेता कोण, ताका सोमतो ताचो परिणाम येतलो. एका सोमतो कॉलेरा जाता, जे आसता अमोघ आसता, आनी कॉलेरान तो मरपाक पावता सारको. आनी चैतन्य महाप्रभू खबर आसना, चैतन्य महाप्रभू प्रसाद घेता आनी परत वयता. म्हणजे जेन्ना चैतन्य महाप्रभू कळोन येता की अमोघाक कॉलेरा जाला, चैतन्य महाप्रभू धांवून तेचे कडेन वयता आनी सांगता
तुम्ही एक ब्राह्मण असा म्हणटा आनी तुमच्या काळजान तुम्ही असे द्वेष ठेवता काय म्हणटा, अशें बरें न्हू म्हणटा. कित्याक ह्या काळजान आमी कृष्णाक स्नान दिला, कृष्ण रावता थंयसर द्वेष कशें ठेवू शकता काय म्हणून. आनी अमोगाक तो चैतन्य महाप्रभू घट धरता आनी सांगता उठ उठ म्हणटा. आनी अमोगाक जे रोग जाल्लो कॉलेरा तो सारको करता. आनी आलिंगन करता आनी अमोगा व्हडले व्हडले नाचपाक लागता आनी सांगता आपली व्हडली चूक जाली. आनी अमोग आपल्या पोल्यांचेर मारपाक लागता, अशें थापटा मारीत रावता, कित्याक आपली व्हडली चूक जाली की आपूण ह्या तोंडानसून तुमची निंदा केली म्हणून सांगता. आनी अमोगा सारको जाता ते पळोवन सार्वभौम भट्टाचेर धांवन येता म्हणटा, हेका सारको कित्याक केलो काय म्हणटा, हेका नरकान वचोनी म्हणटा, हेका वचोनी म्हणटा. तेची सासूमाय सरी म्हणटा ना ना हेका सारको करूं नाका म्हणटा, हेका वचोनी. तेन्ना चैतन्य महाप्रभू सांगता आयका आयका म्हणटा, कितें जालो तो एक ल्हान भुरगो आसा, ल्हान भुरगो आनी तुमी तेचे बापाय सारके आसा, तर बापूय ल्हान भुरग्यांची चूक जाल्लेली क्षमा करतात म्हणून. आनी चैतन्य महाप्रभू म्हणटा हेका क्षमा कर, कित्याक ते आतां तेचे सगळे पाप आहा ते आपणें ना केल्या म्हणटा, आपणें तेका शरण दिला आनी तूं तेका स्विकार कर म्हणटा. पूण सार्वभौम भट्टाचार्य जेन्ना तेका स्विकार करता तेन्ना सगळे किर्तनान नाचपाक लागता. कशी सुंदर लिला जाल्ली की कशी चैतन्य महाप्रभू सांगता की सार्वभौम भट्टाचार्याचे सयरे सोडूनच दी म्हणटा. तेंच्या घरान जर ही नोकर आसा, नोकर नोकराणी आसा, नाल्यार कुत्रो सरी आसा, कोण जानवरां सरी आसा, तांकां सरी आपूण कृपा दितलो म्हणटा. कित्याक सार्वभौम भट्टाचार्य इतलो प्रेम करतालो की आमी चिंतूंक शकना. तर हे सुंदर तेंची लिला चालू आसली. तर हांगासर ह्या टायमार चैतन्य महाप्रभू सांगता की आपल्या वृंदावन वचपाची इच्छा आसा आनी सगळ्या भक्तांची तो आज्ञा घेता. अशें सांगता केन्ना आमी धामान वयता न्हू, खास करून केन्ना यात्रेक वयता तर भक्तांचो आशिर्वाद घेवन वचपाक जाय. बेश्टेच आमी गेले न्हू, आमी गेले सरी आनी कृष्णाक थंय पळोवंक शकना. कित्याक त्या खातीर जेन्ना आशिर्वाद आसता न्हू तेन्ना आमी धाम कितें आहा तें समजूंक शकता. तर चैतन्य महाप्रभू आपल्या उदाहरणांसून दाखयला की खंय वयच्या पयलीं आशिर्वाद घेवपाक जाय, बेश्टेच खंय वचूं शकना. तर चैतन्य महाप्रभू सगळ्या भक्तांक विचारता आपूण वचोंक काय वृंदावन. सगळे भक्त आनी खास करून राजा प्रताप रुद्र आसता ताका कळटा की चैतन्य महाप्रभू वृंदावन वचूंक सोदता. तो सांगता सार्वभौम भट्टाचार्य पळय म्हणटा तो गेलो आमचे विवाहान कितें जातलें काय म्हणटा, चैतन्य महाप्रभू वचपाक दिवं नाका म्हणटा. तर सगळे भक्त सांगता ना ना तुका तूं वचूं शकना, कित्याक आतां हे उत्सव येवपाचे आहा, ते उत्सव कर आनी वच म्हणटा. मागीर म्हणटा जन्माष्टमी कर आनी वच म्हणटा. मागीर राधाष्टमी येवपाची, राधाष्टमी कर आनी वच म्हणटा. अशें करता करता एक वर्स जाता, ताका वचपाकूच दिना. परत चैतन्य महाप्रभू विचारता आपूण वचूं शकता, परत ना ना आतां परती जन्माष्टमी येवपाची आनी ती कर आनी वच म्हणटा. अशें करून करून 2 वर्सां जाता. तिसरें वर्स जाता, 3 वर्सां समज चवथें वर्स जाता, अशें 3 वर्सां दितलें वचपाक. तर चैतन्य महाप्रभू हांगा दाखयता आमी जर अशें कोणी केल्लें आमकां यात्रा खंय वचूं आमी विचारता वचो आनी आमकां ना म्हणटा, आमी म्हणटले मार झक म्हणटले हांव वयता म्हणटा, आमी फ्लायट तिकेट बूक करतले, ट्रेन तिकेट बूक करतले, बस तिकेट बूक करतले आनी चलोंक लागतले. म्हणून चैतन्य महाप्रभू दाखोवंक सोदता जे मेरेन वैष्णवांचो आशिर्वाद ना न्हू तुमी थंय वृंदावन वचून कृष्णाक कशें पळयतले. तर डिवोटींचो आशिर्वाद ना जाल्यार तर चैतन्य महाप्रभू हांगा दाखयला की भक्तांचो आशिर्वाद हा खूब गरजेचो. 2-3 वर्सां ते वचपूच ना वृंदावन. आनी मागीर जेन्ना ते तयार जाता सगळे भक्त ताका आशिर्वाद दिता ते वचपाची तयारी करता. आनी अशें म्हणटा वचपाचे सगळे तेंच्यांनी ठरयल्लें आसतना ते सुंदर किर्तन करीत करीत वयताले, हे बेश्टे वचनासले. आनी प्रत्येक वयता वयता थंयसर ते व्हडले संकिर्तन करताले. तर ही सुंदर लिला आहा तेंची. पूण वयता आसतना तेंचे चैतन्य महाप्रभू भक्त सरी आशिल्ले आनी वयता आसतना ते किर्तन कथा तेंची चालूच आसली. तर हांव प्रयत्न करतलो की हांगाली 2 कथा, पयली कथा ती नित्यानंद प्रभून सांगलेली तेचेर मातसो उल्लेख करतलो आनी दुसरी कथा जाता टायम आसा जाल्यार दुसरी कथा सरी घेतलो. तर ही पयली जी कथा आसा तेचेर उल्लेख करता ती फाटीं सरी चैतन्य चरितामृतांत फाटल्यानूय ती कथा सांगलेली आसा. म्हटल्यार तेन्ना हांवें ती सांगूंक नासली, म्हटल्यार आतां परत नित्यानंद प्रभू ती कथा सांगता त्या खातीर हांव आतां ती सांगता कथा. तर ही कथा आसा ती श्रीनाथजीची कथा. खास करून जानकी माताजी आसा तर श्रीनाथजी जे आसा ते माधवेंद्रपुरी म्हणून जे मध्वाचार्याचे शिष्य आशिल्ले तेंची आनी श्रीनाथजीची सारकी कितें म्हणटा घनिश्ट हे म्हणटा संबंध आसा. तर माधवेंद्रपुरी हो भक्त आसा श्रीनाथजीक ह्या संवसारान परत पुनर्स्थापीत करपा खातीर, परत आमच्या दोळ्यां खातीर दाखोवपा खातीर. तर जाली कथा कशी, माधवेंद्रपुरी एका हांगासर गोविंद कुंड म्हणून आसा वृंदावन ते गोवर्धना कडेन तेचेर बसलेलो आनी माधवेंद्रपुरीचो स्वभाव सारको हटके आशिल्लो. तर आमी भक्त आसतनाचें अनुकरण करूं शकना, आमी फक्त ताका नमन करूं शकता, तांकां पांयां पडूंक शकता. तर माधवेंद्रपुरी कितें करतालो, सादारण जे संन्यासी आसता ते 3 घरां नाल्यार 5 घरां नाल्यार 7 घरां नाल्यार 10 घरांनी भिक्षा मागतात आनी ते भिक्षा घेवन ते आपले उदर म्हणजे आपले जीवन आसा ते निवारण करता. म्हटल्यार माधवेंद्रपुरी अशें आसलो तो केन्ना कितें विचारनासलो कोणाक, म्हणजे अजात म्हणटा ताका, केन्ना कितें विचारपाचें सरी येना म्हणटा. तर कृष्णान स्वता येवन ताका कितें खावपाक दिलें जाल्यार खातालो, नाल्यार तो उपाशी रावतालो. तर अशे उच्च स्तराचे संन्यासीचे स्तर तो पालन करतालो. तर तो केन्ना कोणा कडेन कांयच मागिनासलो.
तो गोविंद कुंडाचो बसलेलो आनी थंयसर नाम स्मरण करी देवाचें चिंतन करी तर नाम स्मरण करता करता तो ध्यानान वयता आनी थंयसर ते एक चेडो येता तेचे कडेन म्हणटा आनी म्हणटा हे बाबा म्हणटा आपणें पळयलां की तूं कालसून हांगा बसला म्हटल्यार तूं कांय खायना तूं बसलेलो आसा हांगासर आनी कांय खायना आमचे कडेन हांगा जॉयंट जाला बिमल मेहता म्हणून म्हाका असं मंजू माताजी श्रीनाथजीची काणी सांगता त्यांच्या खातीर खूब आसा कित्याक तेंचो आराध्य देवता तेंचो कुळाचो देव हा स्वता श्रीनाथजी तर माधवेंद्र पुरी जेन्ना बसलो तो गोपाल ताका दूध घेवन येता आनी दूध घेवन येता आसतना म्हणटा की आपणें पयलें तूं उपाशी आहा कालसून आनी थंय बायलां येयल्ली ना उदीक व्हरपाक तेंच्यांनी सांगलां की तूं कांय खावंक ना म्हणून आनी माधवेंद्र पुरीक तो दूध दिता आनी तो दूध दिल्ल्या कारणान घेता आनी पळयता की तो चेडो हा इतलो आकर्शीत आसा म्हणटा की तेचे कडेन दोळेच सोडू शकना सादारण संन्यासी आसता ते कोणाचे कडेन एक टूक नजरेन पळयना पयले कित्याक ते अनासक्त आसता थोडे वेळ पळयता दुसरे कडेन देवाच्या ध्यानान मग्न आसता म्हटल्यार हो जो चेडो येयल्लो आनी तो म्हणटा आपूण गोपाल म्हणटा आपूण गोवालवालो आनी आपल्यो गायो आसल्यो हांगासर तो इतलो आकर्शीत आसलो की माधवेंद्र पुरी तेचे बद्दल परत परत चिंतपाक लागलो आनी तेका दूध तेणें पियाले फक्त दूध पिवंक ना ती दुधाचो मडको मातयेचो मडको आसलो तो मडको सगळे फोडून बारीक बारीक कुडके करून तो मडके खावपाक लागलो म्हणजे ती माती खावपाक लागलो आतां आमकां समजा कोणी मडक्यान दूध दिला आमी दूध पियातले म्हटल्यार मडको कोण खातलो पूण ते दूध इतले अमृता सारके आसले आनी मडको सरी अमृत सारके आसले तो दूध पियाले मडको खावपाक लागलो आनी अशें म्हणटा की हे भक्त आसता ते केन्ना सततम कीर्तन करतात केन्ना निदाना म्हटल्यार मदीं मदीं तांकां देव आपले स्व इच्छेनी तेंचे दोळे बंद करतात ताकी तांकां मातशें शरिराक आराम मेळो म्हणून तर माधवेंद्र पुरी जेन्ना ध्यान करी आसलो म्हणजे दोळे बंद जाल्लेले आनी न्हिदलेलो एक तरेन तेन्ना तेंच्या स्वप्नांत तोच चेडो येता आनी तो चेडो दाखयता की आपूण सादारण चेडो न्हू आपूण कृष्णा तो आपूण गोपाल म्हणटा आनी तो म्हणटा आपणा हांगासर लागीं आपले देवूळ आसले म्हटल्यार जेन्ना मुघलांनी आक्रमण केलें तो पुजारी आसलो तेणी आपणाक जंगलान व्हरून लिपयलो म्हणटा आनी ह्या झाड्या पानांनी लिपयला म्हटल्यार जालें कितें तो पुजारी परत आपणाक काडपाकूच येवंक ना तो पुजारी विसारलो म्हणटा तर तूं एक काम कर तूं गांवांतल्या लोकांक घेवन यो आनी आपूण झाड्या पानांक लिपला तो म्हाका भायर काड कित्याक हांगा म्हाका खूब कश्ट जाता म्हणून आपणाक खूब गरमी जाता आनी आपणाक खूब कितले दीस आपणें कांयच खावंक ना कांयच पिवंक ना आपणाक तूं काड भायर म्हणटा जेन्ना माधवेंद्र पुरीक कळटा की स्वप्नान आदेश प्राप्त जाता सोमतो जागो जाता तर जागो जाता सोमतो गांवांत धांवत धांवत वयता आनी म्हणटा सगळ्यांना कुराडी घेवन या म्हणटा व्हडले व्हडले हे हाडा म्हणटा कोयते घेवन या म्हणटा आनी आमी जंगलान या म्हणटा आनी सगळे गांवांतले लोक गोवर्धना कुशीक आसले ते सगळे धांवन धांवन माधवेंद्र पुरीच्या फाटल्यान येता आनी त्या जाग्यार दाखयल्ले ते त्याच्या फाटल्यान फाटल्यान वयता आनी सगळीं झाडां कापून वयता आनी तो स्थान आसलो थंयसर पळयता की त्यो खोदून जेन्ना पळयता की थंयसर एक मूर्ती आसली आनी ती म्हणजे श्रीनाथजीची मूर्ती आनी ती श्रीनाथची मूर्ती ताका तो गोवर्धनाचेर स्थापीत करता आनी प्रत्येक गांवांतले एक एक दीस उत्सव करता ताका अभिषेक घालता एका दुधाचो अभिषेक आनी सगळ्या गांवांतल्या लोकांक थंय हाडून भंडारो म्हणजे तांकां प्रसाद वाडटा तर एक एक दीस एक एक गांवांतले हे घेता सेवा घेतला ताका अभिषेक घालप मागीर ताका भोग अर्पण करप आनी तो भोग सगळे जमा जाल्लेले तांकां हे करप वाटप तर अशें सद्दां खंयच्या ना खंयच्या गांवांतले एक उत्सव आसतलो तो म्हणटा दुसऱ्या गांवांतले म्हणटा म्हाका संदी दी आमी आयज उत्सव करता तर अशे म्हयन्याचे म्हयने वर्साचे वर्सा ते उत्सव चालूच आसले आनी माधवेंद्र पुरी थंयसर लोकल जे ब्राह्मण आसता तांकां तेची सेवा खातीर थंय स्थापन करता आनी आपुणूय आसता थंयसर तर गोपाल हो आसता तेचें नांव श्रीनाथजीचें नांव पयलीं गोपाल आसता आनी मागीर ताका श्रीनाथजी मागीर नांव आसा तर गोपाल माधवेंद्र पुरीच्या स्वप्नांत परत येता आनी सांगता की जरी तुमी म्हाका हांगा स्थापीत केला आपूण खूश आसा म्हणटा तुमचे सेवेन म्हटल्यार कितें जालें की हांगासर गरमी खूब आसा म्हणटा कित्याक गोवर्धन आसा आनी खूब आपणाक गरमी लागता म्हणून तर एक काम करा तुमी मलाया वचा म्हणटा मलाया ओडिसा कडेन पडटा आनी थंयसर वचा आनी चंदन हाडा म्हणटा आपणाक आनी चंदनाचो जेन्ना लेप लायतलो न्हू आपणाक बरें दिसतलें म्हणटा आतां जेन्ना माधवेंद्र पुरीक जेन्ना आज्ञा प्राप्त जाता तर माधवेंद्र पुरी कडेन खूब शिश्य आशिल्ले जे ताका मदत करताले कशी सेवा करपाक जाय देवाची ती तर ती गोपालाची सेवा करताले म्हटल्यार माधवेंद्र पुरी म्हणटा गोपालान म्हाका आदेश केला तर माधवेंद्र पुरी स्वता चलोन ओडिसा वयता ते मलाय राज्य आसा थंयसर वयता ते मलाय देशान आनी थंयसले चंदन हाडपा खातीर वयता आनी जाता कितें थंय वयच्या पयलीं मलाय राज्यान पयलींच्या काळान चंदन हाडटलें अशें ना की ट्रेनीन घातले आनी हाडले तर गाड्याचेर नाल्यार गाड्या आसताले म्हणजे बैल गाडयाचेर बसून हाडटाले आनी मदीं चोरपाचे खूब तेचे हे आसता आनी पयलीं तर ते काडपाकूय दिनासले इतले चंदन आसा ते तर माधवेंद्र पुरी कसो हाडटलो काय मनान चिंता आसलो आपूण वयतलो तर बरें आसा चंदन गावले सरी आपूण पूण मदीं आपले चोरले जाल्यार कोणी कितें केलें जाल्यार कितें जातलें काय म्हणून सांगता तर
तर मदीं एक रेमुणा कडेन थंयसर एक हें आहा देवूळ आसा गोपीनाथाचें हो कृष्ण. ते देवळा कडेन माधवेंद्र पुरी बसता आनी ह्या गोपीनाथाच्या देवळाची एक खासियत आशिल्ली. तेचें नांव कितें आसलें की गोपीनाथ ह्या देवळान तेका खिरीचे मटके अर्पण करताले. म्हाका दिसता सारकें याद ना 10 काय 12 अशे 10 or 12 म्हणजे इतके मटके तेका अर्पण करताले गोपीनाथाक. खीर सुंदर खीर आसताली. तर माधवेंद्र पुरीन ती आयकलेली खीर आसा तेका अमृत केली म्हणटा, अमृता भाशेन तेचे स्वाद आसा. तर तेणी बेश्टे जेन्ना पयलें की भोगा घेवन वयताले मटक्यांनी देवाक अर्पण करपाक, तो चिंतपाक लागलो ही खंय चव कशी आसतली अशी, कित्याक ही जर आपण चाखली न्हू जाल्यार आपूण म्हाज्या गोपाला खातीर तशी खीर करूं शकता म्हणून. ते बरे कूक आसता न्हू, ते कोणाचें कितें व्यंजन चाखलें न्हू म्हणजे खाल्लें ते तशें करूं शकता, तेंची तशी खासियत आसता. तर माधवेंद्र पुरी चिंतता जर आपण इल्लेशें खाल्लें जाल्यार आपूण म्हाज्या गोपाला खातीर तशी खीर करूं शकता. म्हटल्यार सोमतो चिंतूंक लागता आपणें व्हडलो अपराध केलो, कितें केलें काय म्हणून आपूण देवाक अजून भोग दाखोवंक ना, तेचे खावपाचे बद्दल चिंतता शी म्हणलें. आनी तो उठलो आनी देवळाच्या भायर वयता. आपणी व्हडलो पाप केलो म्हणटा आनी देवळाच्या भायर वचून एका झाडा पोंदा वचून बसता ते पयस वचून. तर ते रातीक ते सगळी जाता, सांज जाता, रात जाता. त्या देवळाचो जो पुजारी आसता गोपीनाथाचो, त्याच्या स्वप्नान स्वता गोपीनाथ येता आनी सांगता उठ उठ म्हणटा, कितें न्हिदला काय म्हणटा, उठ म्हणटा, म्हाजो भक्त येयल्लो म्हणटा हांगासर आनी तेणी म्हणटा याचना केल्ली म्हणटा आपणाक एक मडको जाय म्हणून खीर, आनी तुमी ते दिवंक पावोंक ना म्हणटा. तर आपणेन कितें केला, ती मडको आसा तो आपणी म्हाज्या फाटल्यान लिपयला म्हणटा. हो मडको व्हर आनी तेका दी म्हणटा. तेचें नांव आसा माधवेंद्र पुरी म्हणटा. तर तो गोपीनाथ हा तो पुजारीच्या स्वप्नान घालता. पुजारी उठ्ठा सोमतो स्वप्नान येयला तो उठ्ठा धांवत धांवत वयता आनी तो पुजारी सारको प्रामाणीक आसता. तो न्हाता आनी मागीर देवळाच्या म्हणजे गर्भगृहान येता. म्हणजे देवाक हात लावच्या पयलीं न्हाता तो आनी मागीर येता आनी पळयता की खरो देवाच्या फाटल्यान एक मडको लिपयल्लो आसता. तो मडको घेता आनी तो इतलो खूश जाता की गोपीनाथान म्हणटा एक मडको चोरला म्हणटा आनी तो धांवन धांवन वयता. कोण ते माधवेंद्र पुरी कोण आसा, माधव गोसाय कोण आसा, माधवेंद्र पुरी कोण आसा, हांगा या म्हणटा, या सगळ्याक उलो उलो मारीत वयता. आनी थंयसर ते पळयता की झाडा पोंदाक तो बसलेलो आसता माधवेंद्र पुरी. आनी तो म्हणटा तुमी माधवेंद्र पुरी तुमच्या खातीर गोपीनाथान म्हणटा हो मडको चोरला म्हणटा. त्या खातीर ते गोपीनाथाचें नांव पडलें क्षीर चोर, म्हणजे खीर चोर गोपीनाथ, क्षीर चोर गोपीनाथ नांव आसा. आतां सद्या तेका खीर चोर गोपीनाथ म्हणटा तेका. तर हे गोपीनाथ जे आसा म्हणजे कृष्ण आसा आपल्या भक्ता खातीर मडको चोरलो हेणी आनी तो तेका थंय थेयलो. त्या खातीर तेचें नांव तशें पडलेलें. तर आमी कळोंक जाय कृष्ण जे आसता कितले दयालू आसता, कृपालू आसता की आपल्या भक्ता खातीर कितें करूंक तयार जाता. आनी जेन्ना लोकांक कळटा की गोपीनाथान आपल्या एका भक्ता खातीर एक मडको चोरला तर तो सगळ्यांक फामाद जाता. म्हणजे सगळे ते वळखोंक लागता की माधवेंद्र पुरी कितलो व्हडलो महान भक्त आसा. आनी जे खरे भक्त आसता तांकां आपली स्तुती आयकपाक बरें दिसना. तो माधवेंद्र पुरी तो गांव सोडटा आनी वयता आनी रेमुणासून मातसो फुडें वयता आनी फुडें जे आसता ते म्हणजे जगन्नाथपुरी जेन्ना तो पावों वयता आनी ते मलाया पर्वता कडेन पयलीं जगन्नाथपुरी सगळे तेंचो नांवाचो गोश जाल्लो. सगळ्यांक खबर आसलें की माधवेंद्र पुरीच्या खातीर गोपीनाथान मडको चोरला म्हणून तेची इतलो व्हडलो भक्त. आनी थंयसल्या जेन्ना राजांक बीन कळटा तर सगळे ब्राह्मण येता आनी सांगता तुका कितें आमी कशी सेवा करूं. तो सांगता म्हाका म्हणटा थोडो चंदन जाय आसलो कित्याक म्हाजो गोपाल आसा न्हू तेका गरमी जाता म्हणटा, त्या खातीर चंदन दिया म्हणटा. ते सगळे चंदन तेका फ्री हाडून दिता आनी इतलेंच न्हू तेका बैलगाडी दिता आनी सैनीक सऱ्या दिता की वाटेक कोणी डकायट बीन येयले कोणी चोरी करपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार सिपाही सैनीक सऱ्या दिता. आनी हो समजूं शकता माधवेंद्र पुरी जर आमची जेन्ना इच्छा आसता देवाची इच्छा पुरी करपा खातीर देव ती सुविधा दितलो की कशी पुरी करपाक जाय. आमी चिंतूंक जायना की कशें जातलें काय म्हणून. माधवेंद्र पुरी एक क्षण सगळे चिंतूंक ना की आपूण वयतलो आनी कशें हाडटलो, सगळी देवानूच तेची हें केली. आनी जेन्ना तो चंदन घेवन परत तो त्या देवळान येता गोपीनाथाच्या आनी गोपीनाथाचें चंदन घेवन येता थंयसर आनी पळयता की गोपीनाथ तेका सांगता तुवें हें चंदन हाडलां न्हू तें परत व्हरनाका म्हणटा हांगासर कित्याक गोवर्धना कडेन ही वाटेक तुका कोण मारूं शकता आनी खुबशे चोर आसा म्हणटा. एक काम कर तूं चंदन काड आनी म्हाका लाय म्हणटा गोपीनाथा. आनी तें चंदन जेन्ना म्हाका लायत न्हू हो तेका गोपाल सांगता परत स्वप्नान येवन. तर गोपाल सांगता की तूं गोपीनाथाक चंदन लायत जाल्यार म्हाका लायिल्लें सारकेंच आसतलें. तर गोपाल तेच्या स्वप्नान 3 फावटी येता. पयलीं सांगता की आपूण थंयसर झाडयांनी पडलेलो आसा आपणाक काड म्हणटा थंय लिपयल्लो आसा. दुसरो सांगता की म्हाका गरमी लागता म्हाका चंदन हाड म्हणटा. आनी तिसरें सांगता चंदन हाडटा तें हांगा म्हाजे कडेन हाडूं नाका की तुज्या प्राणांक घात आसूं शकता, तूं गोपीनाथाक लाय म्हणून. गोपीनाथाक लायत जाल्यार म्हाका लायिल्लें सारकेंच आसा म्हणून. तर अशें सुंदर लिला. आनी थंयसर माधवेंद्र पुरी तो सेवक जे येयल्ले तेच्या वांगडा सिपाईंक तो परत धाडटा म्हणल्यार एक ब्राह्मण थेयता तो चंदन घिसतालो आनी गोपीनाथाक सद्दां लायतालो. त्या खातीर आमी आयज मेरेन सद्या
इस्कॉन देवळांनी सर ह्या सगळ्या कडेन आमी पालन करता. एका चंदन यात्रा म्हणटा 21 दीस आमी चंदन घिसून गोपीनाथा म्हणजे कृष्णाच्या विग्रहांक लायता, खास करून ज्या जाग्यांचेर गरमी आसता ते. तर हे 21 दीस न्हू थंयसर ते आख्खे वर्सभर लायताले आनी कितलो चंदन दिलो की वर्सभर चलतालो तो. तर ही सुंदर लिला नित्यानंद प्रभू सांगता. आनी सगळे आपल्या चैतन्य महाप्रभूचो गुरू ईश्वरपुरी आनी ईश्वरपुरीचो गुरू जो आसा माधवेंद्रपुरी त्याची याद करून करून त्याची तोखणाय करून करून सगळे खुश आनंदान जाता. मागीर नित्यानंद आनी एक काणी सांगता जेचें नांव आसा साक्षी गोपालाची काणी सांगता. हांगासर टायम 8 मिनटां तरी हांव प्रयत्न करता जातली दिसता. तर साक्षी गोपालाची काणी सांगता. हो साक्षी गोपाल वृंदावनान एक विग्रह आशिल्ले. तर एक 2 ब्राह्मण थंयसर हे करताले म्हणजे यात्रेक गेल्ले आसता. तर एक जाणटो ब्राह्मण आसता त्याची एक भुरगो जो तरुण ब्राह्मण आसता तो खूब सेवा करता. आनी तो जाणटो ब्राह्मण आहा सांगता तुजी सेवा करून हांव इतलो खूश जालो म्हणटा. म्हाजें एक चेडूं आसा म्हणटा घरा कडेन, तेचें लगीन आपूण तुजे कडेन करून दिता म्हणटा. आनी तो साक्षी गोपाल जे देवूळ आसता न्हू म्हणजे तेचें नांव गोपाल आसता. गोपाला फुडल्यान तो येता साक्षी घेता म्हणजे प्रॉमीस करता की आपूण म्हाजें चेडूं तुका दिता म्हणून. आनी तो वयता आपल्या गांवां वयता आनी हो तरूण वयता आपल्या कामाक. तरुणाक याद येता म्हणजे तो परत येता आनी तेचे म्हणजे तो जाणट्या कडेन मेळटा ब्राह्मणा कडेन आनी ताका म्हणटा तुका याद आसा का म्हणटा तुवें म्हणटा वचन दिल्लें की आपले चेडूं दितलो म्हणून. पूण जाल्लें कितें आसता हो जो जाणटो ब्राह्मण आसता तेचो चेडो एक आसता तो चेडो मानिना. तो म्हणटा अशें कशें जातलें का म्हणटा की तूं कोणाच्या हातीन आपल्या चेडवाक दितलो अशें जावचें ना. आनी तो म्हणटा जर म्हाका सांग कोण थंयसर साक्षी आशिल्लो म्हणजे कोण थंय आसलो तूं सांगलेलें वचन दिल्लें नाका म्हणटा. तो म्हणटा कोण नासलो म्हणटा. तर आमी एक काम करया. तो जो ब्राह्मण येता तरुण ताका सांगता म्हणटा तूं साबीत करून दाखय की म्हाज्या बापायन हें दिल्लें म्हणटा की आपलें चेडूं दिता म्हणून. तो म्हणटा त्या टायमार म्हाजे कडेन कोण नासलो म्हणटा पूण साक्षी हाड म्हणटा म्हणजे कोण तरी विटनस हाड म्हणटा. तो म्हणटा विटनस तर एकूच आसा म्हणटा. विटनस म्हणजे गोपाल आसा आनी कोण ना म्हणटा आनी कोणाक हाडूंक का म्हणटा. तरी तो वृंदावन परत येता आनी गोपालाक सांगता पळय म्हणटा तुज्या फुडल्यान ते जाणट्यान म्हाका वचन दिल्लें म्हणटा. आनी गोपाल म्हणटा हय म्हाका याद आसा म्हणटा तेणी वचन दिल्लें तूं फुडें चल म्हणटा आनी आपूण येता म्हणटा आपूण साक्षी दिता म्हणटा. तर त्याची ब्राह्मणाची इतली भक्ती आसता जे तरुण ब्राह्मणाची गोपाल तेच्या फाटल्यान चलत चलत रावता आनी ताका सांगलेलें आसता जर तूं फाटीं वळोन पळयत हांव येता तो काय ना तें आपूण थंयच रावतलो. जे मेरेन तूं म्हाका पळयना ते मेरेन आपूण तुज्या फाटल्यान चलत येतलो. म्हटल्यार जर तुवें पळयलो म्हाका फाटल्यान जाल्यार आपूण थंयच रावतलो. तर हो साक्षी गोपाल फाटल्यान चलोन येतालो आनी पांयाचो आवाज येतालो त्या ब्राह्मणाक टाक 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 करून चलता तो आवाज येतालो. तर एक जस्ट ओरिसाच्या भायर जेन्ना पावता तेन्ना तो हो ब्राह्मणाक मातसो डावट येता की फाटल्यान येता काय ना जाल्यार हांगा गांवांत वचून म्हाजी लज जावं शकता. तो फाटल्यान वळोन पळयता की थंय गोपाल आसता तो थंयच रावता आनी म्हणटा आपूण आनी हेच्या फुडें वयचो ना. तुमी सगळे गांवांतल्या लोकांक त्या बापायक म्हणजे ब्राह्मणांक तेच्या चेड्याक आनी चेडवाक सगळ्यांक हांगा हाडा म्हणटा. आनी तो ब्राह्मण वयता आनी आपयता चल येयला म्हणटा गोपाल येयला म्हणटा. गोपाल साक्षी दितलो म्हणटा. आनी गोपालाक जेन्ना विचारता तूं हेणी ब्राह्मणाक वचन दिल्लें गोपाल सांगता हय म्हणून ह्या ब्राह्मणाक वचन दिल्लें की ते आपले चेडूं तुका दितलो म्हणून. तर गोपाल साक्षी दिता म्हणटे गोपालाचें नांव पडलां साक्षी गोपाल जो गोपालान विटनस घेतला म्हणून. तर हे सुंदर लिला हे 2 लिलांसून आमकां कळून येता की देव आसता ते आपल्या भक्ता खातीर कितेंय करपाक तयार आसता. आमी म्हणटा न्हू आमी जी देव रेसिप्रोकेट करिना देव आदान प्रदान करिना देव आदान प्रदान करता जर आमची भक्ती शुद्ध आसा जाल्यार. ते आमी 2 दीस पयलीं रघुनंदन काल पयले ती रघुनंदन आसता तेन्ना लाडू तो अर्पण करता देव खातालो. तो गोपीनाथ आसलो कृष्णाचे विग्रह ते साक्षात खातालो. तर अशी सुंदर लिला आसा. तर ती लिला सांगीत ते वृंदावन वचा आसले. तर हेचे फुडली लिला सरी आसा ती म्हाका मे बी हांव फाल्यां घेता. म्हटल्यार आयज ही खीरचोर गोपीनाथ आनी खास करून साक्षी गोपालाची लिला सांगल्या तेचेर तुमी मनन चिंतन करूं शकता. जर आमची भक्ती शुद्ध आमी थेयली भक्ती आमचे भितर काय द्वेष नासतना नाल्यार आमचे भितर काय काम क्रोध मोह लोभ मत्सर हे भायर काडून आमी जेन्ना भक्ती पालन करता तेन्ना कृष्ण आमच्या कडेन आदान प्रदान करतात. आनी कृष्ण आतां हांव सरी काल एक वाची आसलो श्रील प्रभुपाद जेन्ना मायापूर गेल्ले मायापूर फक्त शेतां आसले ते काय नासले आनी प्रभुपाद सांगताले हांगा व्हडले देवूळ आसतले. प्रभुपाद सांगता थंय गोशाळा आसतली आमची. प्रभुपाद सांगता हांगा हे आसतले ते आसतले आनी सगळे भक्त पळयत उरले हांगा कितें आहा हांगा सगळीं शेतां आहा म्हणून कांयच ना म्हणून. पूण प्रभुपादाक विश्वास आसलो आनी आतां आमी पळयता की आख्ख्या पृथ्वीच्या आख्ख्या जगांतले सगळ्यांक व्हडले देवूळ थंय जाता. तर TOVP म्हणटा आमी तेका टेंपल ऑफ द वेदीक प्लॅनेटोरियम. तर हे सगळ्याक व्हडले देवूळ आतां थंय आसा. कशें कितें प्रभुपादाची इच्छा आसली कोणी चिंतलेले गोंयांत सर प्रचार जातलो. प्रभुपादान आपल्या भक्तांक गोंयांत धाडलेले आनी ते हांगासर प्रचार करून येयल्ले तेन्ना सुरवातीक.
भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकूर सरिया जेन्ना शिला प्रभुपाद गुरू महाराजाचा ते सगळे गोंयांत येयल्लो असो उल्लेखान खास करून ते पोंडा येयल्लेले आसा आनी हे खूब जाणांक खबर आसना की आमची इस्कॉन गोवाची सुरवात जाल्या ती फोंड्या जाल्या फोंड्या आनी ते फोंड्या असो स्थान आसा ज्या जाग्यार भक्ती सिद्धांत सरस्वती ठाकूर येयल्लो आनी तेणी इच्छा केल्ली आसतली हांगा डिवोटी वाडचे म्हणून त्या खातीर गोंयांत जी सुरवात जाल्या प्रचाराची ती फोंड्यासून जाल्लेली आसा थंयसून सगळ्या कडेन प्रचारल्या ती तर आमी सद्या बारीक आमकां कृष्णा आपले सेवेन संदी दिता तर आमचे कडेन जाता तितलें आमी करूं शकता आमची जी साधना आसा खास करून नाम स्मरण बरें ठेवपाचें आमची कथा आसा ती आयकपाची आमी सदांच देवाचें वाचन करपाक जाय आनी थोडी देवाच्या भक्तांची आनी देवाची सेवा करपाक जाय अशें म्हणटा जेन्ना आमी हे दोन करता खास करून देवाचें नाम स्मरण आनी भक्तांची सेवा तेन्ना भक्तीन आमची सहज प्रगती जाता आनी चैतन्य महाप्रभू फुडें आमी कशें वयतले तेचेर फाल्यां उल्लेख करया तर आयज इतले मेरेन हांगासर रावता तर कोणाक कितें प्रश्न आहा जाल्यार विचारूं शकता